सर्वांच्या बापय तू आमचो बापा सर्वा मोगाचो ओढा मोगान परजे पोळेचो बापय तू आमचो बापा सर्वा मोगाचो ओढा मोगान परजे पोळेचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो म्हज्या जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो परच्या ब्रेस्तर आम्ही एक 8 कुटुंबांक भेट दिवन तांकां सांगाता घेवन मागणें केलें आणि एका कुटुंबाक हांव गेल्ल्या वेळार सबार तेंपात हांव ती भयण हांगासर मागण्याक येना आणि पोर म्हाका तांच्या घरा आपयल्या वेळार सगळें मागणें जाल्ल्या उपरांत ती म्हजे कडेन म्हणटा फादर सबार खाळता न्हू हांवें ते दिजे म्हणलें दवरले फादर 500चे नोट उट्टून दवरले फादर आणि थंय दिजे म्हण दवरले फादर ते उडास नासतना खंय दवरल्यात म्हूण म्हाका कळोंक ना फादर पोर मेळ्ळे फादर पुरा 500चे पयलेंचे नोट फादर आतां कितें करचें फादर आतां कोणी खाण घेना न्ही कितें करचें फादर कितें करचें उजाक घाल म्हज्या मोगाच्यानो भावा भयणीनो वो जीव दाखलो तुमकां हांवें सांगचो नोव्हेंबरांत 500चे आनी 1000चे नोट कॅन्सल जाल्ल्या उपरांत जायत्यांक खबर ना ताजे वनी पयलें तांणी पुंजयलां तांणी दवरलां तांणी खंयगी दास्तान केलां पूण आज ताका कांयच मोल ना जालां वो संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतल्यो आकाश भूमी सरतली न्ही संवसारांत आमचे हे मुजे म्हणलें सगळें एक दीस काबार जातलें उरचें ना पूण कोण देवाची खुशी करता तो मात सदां काळबाळटलो देखून आज आमकां आमी संपूर्ण तरेन देव कितें खुशी व्हरता तें करूंक आमकां आमी ताका समर्पण करया सो तूं कितें खुशी व्हरता तेंच करूं म्हाका तूं सांग म्हाका तूं वाट दाखय आनी तेंच करून तुका महिमा दिवन तुजो आदर आशिर्वाद कुरपा जोडूंक तूं म्हाका शिकय म्हणून मागता आसतना जर तर आमी संवसाराक पळोवन संवसारांत असलेल्या मनशांक पळोवन संवसाराक लाभ दोवन संवसाराची जावन जियेल्या आनी देवाक आमी पयस केला तर देवा लागचें बक्षण मागया आज आमच्या भावा भयणाक सांगाता घेवन ह्या फुडां ह्या एकवटांत आसूंक खुशी व्हरया देखून एकामेका आमच्या जिवनांत स्वार्थान आमच्या गरजांत आमी पावनासतना एकामेकाक आमी दुखयलां तर बक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातखी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवाद मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो
स्फोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पदेणार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिलवासता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाढवता सुया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोमिया देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराचे पाप करताय आमचे काकळोत तू बापाच्या उजव्यात बसताय आमचे मागे मारून घे दिव्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो प्रभू एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया भोवमोगळा बापा आम्ही तुझी भुरगीं तुका वळखून तू समका राखताय सांबाळताय पोसताय म्हणल्यार सत मानून घेवन सर आमच्या गरजांक तुझ्या पांया तळे येवंक तुका उलो मारूंक तूं आमकां शिकय आनी फाल्यांची खंत करिनासतना जें कितें आज आमकां जाय तें तूं समकां दिताय म्हणलो भरोसो दवरून कितें बरें आदारूंक जाता तें बरें आदारलेल्या बरवीं तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप आवस वर 49 वोळ 14 ते 16 पर्यंत. पण सियोनान म्हळें सर्वेस्परान म्हाका सांडल्या सर्वेस्पर म्हाका विसरला. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पण ती पर्यंत विसरत जाल्यारी हांव तुका विसरचो ना. पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. तुजे वण्टी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. संसार तुका सांडतरे हांव सोडचो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तर अनातूनय म्हाका हो संसार तुका सांडतरे हांव सोडचो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तर अनातूनय म्हाका. कुरिनकरान बरयला पहिल्या पत्रांत ते वाचप आवसवर 4 वोळ 1, 2, 5. ख्रिस्ताचे सेवक आनी देवाच्या घराचे कारभारी म्हूण लोकांना आमकां लेखिजे. जर एकल्याक कारभारपण दिजे तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. पूण म्हजेच विशयांत सांगचे जाल्यार हांव तुमी करतात ते जट्टेची जावं मनशाच्या खंयच्याय नीतिसभेच्या तीर्पाची जावं कांयच पर्वा करिना. म्हजीच लेगून हांव जट्टी करिना. म्हजे अंतस्करण म्हजेर गुन्यांव मोडिना हें नीज. तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवावीण म्हूण जायना. म्हजी जट्टी करतलो एकलोच सोमी. देखून वेळ काबार जावचे आदी सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी जट्टी करची नाही. तो येवन काळोखांत लिपोवन असलेले उजवाडा हाडटलो
आणि मनशाच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो तवळ हरेकलाक फावो जाल्ली होगलीक देवाक तावन स मेळटली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पर जानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गानिया देवा. सर्वेस्पर जानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गानिया देवा. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तो का सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर स वळू 26 तावन 34 पर्यंत. Matthew chapter 6 verses 24 to 34. कोणाकच दोग धन्यांची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो. वा तो पयल्याक लाभ जातलो आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडी कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर्त हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय गे. पळया अंतराळाची ती सुकणी, ती ओंपिनात लुविनात वा तुप्यांनी पुंजयनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुम्ही तांचे प्रास कितल्या की उत्तम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपले आवक थोड्या वेळाक पणी सोडोवंक सकात. आनी न्हेसना विशयान तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतली ती काट पोलां कशीं वाडटात तें पळया. ती गोळानात ती वळीनात. तरी पण हांव तुमकां सांगता, सालमावराय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एका फुला सारको न्हेसलेलो ना. आज आसा आनी फाल्यां रन्नींत लासतात त्या शेतांतले तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या भावार्थाचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पिवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सदचें आन भावार्थ्यांनी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें सर्गींचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो. देवाचें उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, दोग जाण भाव दर्या तडेर गरी घालून माश्टले धरतात. दोगी जण बसल्या दर्या तडेर आनी गरी घालून माश्टले धरतात. एकल्याक गरयेक व्हडली एक माश्टली शिरकाली, ती धरली पोत्यान घाली आनी ओगेत बसून आपली सिगरेट पेटोवन तो सिगरेट ओडून आसलो.
आणि एकल्याच्या घरी एक शिरकाली दुसरी घालता दुसरी शिरकाली वो घालनच रावता धरनच रावता आणि एकलो एक धरण वगेच बसून सिगरेट ओडून तसा ताका जायत्यो माश्ल्यो धरलेलो हो म्हणटा एका माश्ल्याक धरण बसलेल्याक सिगरेट ओडतल्याक धर रे आनी कितें धर रे ताका तांणी म्हळ्यार धरून कितें करीचे एक घरा व्हरता जाल्यार 2 विकून न्हू इल्ले पयशे कर रे पयशे करून कितें करूंक आसा आतां गरी घालता न्ही मागीर जाळ काणगे रे जाळ काणयेवन कितें करूंक आसा जाळ घालून जायती माश्ली धरूंक जाता जायती माश्ली धर न्हू बाजारांत विकूंक जाता रे इकल्यार आनीक जायते पयशे मेळटात म्हणालो पयशे मेळो न्हू ते जाल्यार लॉंच काणग्या आतां धाकटी बोट न्ही धाकटें जाळ न्ही लॉंच काणयेवन व्हडलें जाळ काणयेवन आनीक दर्याच्या गुंडायक या गुंडायक वचून आनीक दर्या रे आनीक माश्ली पागया रे पागून त्या जाळ आमकां माश्ली मस्त मेळटा जायती माश्ली मेळ्ळ्या वेळी इकून पयशे मस्त जातात मस्त पयशे जोडल्या उपरांत बरें करून घर बांदून राया बरी जी येत न्ही रे आमकां शांती समाधानान बरें करून राया बरी पांयार पांय घालून बसून जी येवंक जाता न्ही रे म्हणटाना वो म्हणालो खंय हांव आतां कितें करनासा तेंच करनासा रे म्हणालो खंय एकलो ताका मेळिल्ल्या ताच्या दिसपट्ट्या ग्रासांत संतोष पावता आनी एकलो कितले आसल्या रे पावाना ताका उणें म्हूण दिसता आज जायत्या जाणांची आमच्या हांगासरल्या आम्हा सर्वांची जायत्या जाणांची गत ही जाल्या भाव भयणीनो आशा कसली आशा संवसारी वस्तूंची आशा दुडवाची आशा कितलें आसल्यार पावना कितलें खेळ्यार पावना कितलें पियेल्यार पावना कितलें न्हेसल्यार पावना कित्याक मनीस असो जाला आयच्या वांजेलांतली उतरां ऐका मातेवाच्या वांजेलांत आवसवर 34 तावन कोणाकच दोग दुनियांची चाकरी करूंक साध्य ना आज भावा बहिणीनो आमकां हें जाय तें जाय सगळें जाय तांचे कडेन आसा म्हण आमचे कडेन आसूंक जाय तांचे कडेन एक आसल्यार आमचे कडेन 2 आसूंक जाय देखून देवाचें उतार सांगता एका मनशाक दोगां धन्यांची सेवा करूंक साध्यच ना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो न्ही पळया न्ही साबार आसल्यार आमकां सुदारूंक जाता गी सांबाळूंक जाता गी आमकां आसा विचारया साबार आसात हांगा पळयचे थंय पळयचे हें शेत पळयचे तें शेत पळयचे ही फॅक्टरी पळयचे ती फॅक्टरी पळयचे ही गाडी पळयची ती गाडी पळयचे आसात आतां 2 खामां 100 कशी करची म्हणलें एक सवाल सगळ्यांचे हात घाला कित्याक आशा भावा भयणीनो देखून देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां 17 दिता एकल्याक दोगां धन्यांची सेवा करूंक जायना देखून 2 कडेन हात घाली नाकात 2 खामांक हात घाल नाकात हांवें आदले फावटी तुमकां सांगलें थंय एकलो हैदराबाद एकलो मनीस जायत्या कडेन ताणें तो बिल्डींग कॉन्ट्रॅक्टर पयशे काडून गेले जायत्याचे पयशे काडून घेवन कोणाचे पयशे काडून गेले तांचे कामां करूं ना तांचे पयशे काडून दुसऱ्यांची कामां केलीं ताणें आनी कोणाची कामां केल्लीं तांणी पयशे दिवंक ना केल्ल्या कामाचे देखून पयशे दिल्ले आनी हाका मागीर हाजी पाडधन म्हणल्यार बरी सोदून आयले आमी पयशे दिल्यात इतलो तेंप जालो इतले म्हयने जाले आमचें काम करूं नये आमचे पयशे काडून कोणाचें काम करताय आनी कोणाचें काम ताणें केलां तांणी पयशे दिवंक नात आनी कोणाचें काम ताणें केल्लें पाद्रींचेंच संस्थेचें पयशे कोणाचें केलां काम कोणाचें आनी हाका ही कोणा कडेन ताणें पयशे काडूंक दसूंक सुरू केलें त्या वेळार ताणें वचून त्या कोणाचें काम केलें तांचे कडेन पयशे येताना तुका कितें आमचोर काम जालाय जावना न्ही सगळें जाताना दिता म्हणून ताजेर
तांणी भर घालो. पूण हांगासर आनी तूं दिनाय तर फाटीं दिनाय तर तुज्या बायलेक आनी भुरग्यांक आमी किडनॅप करता आनी कितें करता म्हणून ताका बेश्टयलें. निमाणे हांकां न्हीद करून दिवंक जावना आनी ते केल्ल्या कामाचे पयशे तांणी दिवून नासतना तांणी कितें केलें तुमी जाणात की हैदराबाद बिस्पाच्या घरा मुखार आसा ताणें आपणाचेर पेट्रोल घालो आनी उजो दिवन तो मेलो. हें परचावा पोर जाल्लें घडीत जाल्यार आमी शिकना. आमच्या दोळ्या मुखार जायतें घडटा. देखून सुद्दां देवाचे उतर आमकां त्या त्या वेळार आमकां सत्राय दिवंक आमकां येता. त्याच भाशेन कशें दोगां धनयांची सेवा करूंक एकल्याक जायना गे त्याच भाशेन मुक्ली वळ कितें सांगता वा तो पयल्याक लाभ जातलो वा दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. दोगांची एकच सारकी सेवा करूंक जावची ना. कोण ताका बरें करता ताका तो लाभ जातलो. कोण ताका घट्ट धरता या ताका श्रिक्त दवरता ताका तो पयस करतलो. तशें तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. देखून भाव भयण दोनी कामां सांगता वचनात. देवाची साकरी करची दुडवाची साकरी करची. या देवी जाय देवसारी जाय म्हळ्यार जायना. जायते आमकां देवी जाय देवसारी जाय सर्गी जाय संवसारी जाय. आज देवाची सेवा करूंक म्हणून आमी भायर सरल्या. जर तर संवसाराच्या आमी सेवेक आमी तातूंत सांपडता जाल्यार गेलें देवाचें काम सगळें गेलें अर्ध्यार्थ. कित्याक मागीर आमकां संवसाराचें काम एक बांदलें आनी एक बांदूंक आनी कडेन धाडलें. हांगा एक उबारली बरी करून उबारली थंय आनी एका जाग्यार उबारूंक म्हणून आनी कडेन जातलें. निमाणे हांवें तुमकां सांगलां न्ही की आमच्या संस्थान एकलो आसलो सगळें काम कण मरतना ताणें म्हणलीं उतरां. एकलो म्हातारो ब्रदर रिलिजियस ब्रदर सगळीं वर्सां ताणें भारत देशांत येवन इंडियांत येवन ताणें शिकयल्लें कालें गुत्तागी आचार्याचें काम करूंक. जायत्यांक आचार्याचें रुखाडाचें काम करूंक शिकयल्लें कार्पेंट्री. आनी माने तो मरतना मरणाच्या तनीर आसतना ताणें म्हणलीं उतरां ओ आय हॅव वेस्टेड माय लायफ. ताच्या तोंडान ताणें आयिल्लीं उतरां ओ आय हॅव वेस्टेड माय लायफ. हांवें म्हजें सगळें जिवीत बिबाडलें. देवाची सेवा करूंक म्हणून आयिल्लो हांवें केलें कितें उरलें. देखून सो आमी वाचला न्ही गी लुकास एवांजेल आनी ह्या वसवर 10:25 लूक चॅप्टर 10 and verse 25 कितें म्हणटा. एक दीस शास्त्र्या भितरलो एकलो उठोन जेजूची परीक्षा करच्या इराद्यान म्हणालो मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक आमी कितें करीचें. कितें करीचें. जेजून ताका सवाल केलें नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा तूं तें कशें समजताय. सासनीक जिवीत जोडूंक आमी कितें करीत. संवसारी जिवीत जोडूंक जायते कसाब आसात. कसाब म्हळ्यार जायतीं कामां आसात. संवसारी जिवितांत दिसपट्टो जोडूंक जायतीं कामां आसात. पूण सासनीक जिवीत करूंक आमी कितें करीत. जेजून कितें म्हळें ताका. ताणें जाप दिवन म्हळें सगळें तुज्या काळजान सगळें तुज्या आत्म्यान सगळें तुज्या सक्तेन आनी सगळें तुज्या मनान सरेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. देवाचो मोग कर. सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान देवाचो मोग कर. आज सगळे आमचे काळीज मन सकत आत्मो संवसारार पडला संवसाराच्या कामार पडला. दीस आनी रात ओवर टायम ओटी. आनी आतां देवसरान अशें हाडलां की तें पळय IT आयिल्ल्या उपरांत ते कॉल सेंटर आयिल्ल्या उपरांत दिसी काम राती काम 24 वरां काम. आज देवसरान ह्या देवाच्या भुरग्यांक कितें केलां रातीची कामां दिवन ताका कशीं दिसाक काम ना जाल्यार दिसाक न्हिदतात राती काम करतात. मागीर तुमी जाणात कितें जाता म्हणून कॉल सेंटर्स बेगीन बंद पडटात. कालच्या पेपरार दिलां जायत्यांक कितल्या लागीं लाखांच्या फाटीं धाडटा म्हणून थंय अमेरिकांतून. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आज मनीस अंगाय जोडीचे थंय जोडीचे अंगाय जोडीचे थंय जोडीचे. आदल्या सोनवारात हांवें तुमकां दिल्ली ती साक्स आसलें जोडिल्लें पुराय
वो गांव सोडून अनेका गांवां वचचे म्हणून थंय विजा मेळाचे म्हणून थंय वचून घर करचे म्हणून आसलें पुरे विबाडलेलें भांगार विकलें आनी घरदार कालें आडो घाल लोन घेतलें आज विजा येना थंय पावोंक येनात आज घरा रावोंक आपणाचें खुद्द घर येना भाड्याच्या घरा आसात मात्र न्ही सदांचे कुलीचें काम करून दिसपरतो ग्रास जोडटात होगडायलें सगळें होगडायलें कित्याक आशा आसल्यांतच आमी संतृप्ती न्ही आज मनशाची काल म्हणटात आशा सडल्या देखून त्यो आशा आमी कितें करूंक संपूर्ण करूंक टू फुलफील द डिझायर्स म्हणटात न्ही मनीस दीस रात रेस्टलेस ते मेळटा म्हणसर ते जोडटा म्हणसर ते आपणायता म्हणसर रेस्टलेस देखून मुखार आमकां आयको मेळटलें आयच्या वांजलांत मनशाक कंत कोणाक न्ही जाय की कंत कोणाक न्ही जाय की कंत कोण आश येता ताका कंत कोण कांयच आशेना ताका कंत ना हे सारकी चिंतन पळय वय की न्ही म्हाका ही आशा आसा देखून म्हाका ही कंत म्हाका ती आशा नातली जाल्यार म्हाका कंत आसती ना देखून तुमी कंत काडची सोडा तुमी भियेवचें सोडा म्हणटा देवाचें उतार देखून भावा भयणीनो आज तुज्या कंतीक तुज्या बेजाराक तुज्या सलवणेक ह्या तुज्या जिवितांत उपजाल्यो जुस्मान खार आनी कितें आशे वरवीं आशे देखून म्हणजे एकांतार आसा न्ही अशे नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो अशे नाका तो संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका काल एक ईमेल आयला म्हाका आतांचें काम सोड न्हू आनी एक काम सोदूंक जाय फादर आसलें उगडायता आसलें काम आसा आनी म्हणटा म्हाका काल ईमेल आयला म्हाका हें काम सोड आनी एक काम सोदूंक जाय फादर म्हाका हें बिझनस सोड आनी एक बिझनस करूंक जाय फादर म्हाका ही गाडी इकून आनी एक गाडी काणी येवंक जाय फादर तशें थोडे म्हणटात म्हाका ह्या बायलेक सोड आनी एक बायलेक धरी जे फादर पडटा जायना देखून बाबा भयणीन असली कंत नाका म्हणटात आनी देवाच्या उतार मुखार कितें सांगता आयका देखून हांव तुमकां सांगता जेजू तुका सांगता कितें सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें या पांगरचें म्हणून लेका उरतो हुस्को तुमकां नाका सगळ्यांक दिस कंत दुबळ्या धाकट्यांक धरलें ग्रेस्तांक धरलें सगळ्या संवसारांत 99% लोकांक इत्स कंत कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगरचें रोटी कपडा और मकान बेजीक नेसेसिटीज म्हणटात ही आसल्यार आमी खुश म्हणटात सरकार इतेंच दिवंक सोदता न्ही सरकार इतेंच दिवंक सोदता न्ही गरीबी हटाओ गरीबी नो गरीबों को हटाओ गरीबच उरल्यात आनी ग्रेस जाल्ले ग्रेस जावनूच गेल्यात
पण देवाचें उतर आमकां सांगता कितें खावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें म्हणल्यार लेका व्हरता हुस्को नाका, हुस्को नाका. कितें देव पयना गे तुमकां? खंडीत तुमी चिंतून पळया. रसलो देव तुका म्हाका आमकां पोसता की ना? रसलो देव आमकां पोसता, पोसो देव आमकां राखता. स्तुती करुया सर्वेस्पराक, वखाणुया धन्या देवाक. देव अब्रामासो, देव इजाकासो, देव जाकोबासो, देव सगळ्या संवसारासो. तोच देव म्हजो आनी तुजो. कोणाक देव पोशिना, कोण पळय देवाक वळखना तांकां देव पोशिना. आयच्या वाचपांत वांजलांत आयको मेळटा 32वी वळ. आन बावार्थ्यांनी हे सोदचें कोणें? आन बावार्थ्यांनी देवाक वळखानातल्यानी. कोण देवाक वळखता तांकां देवाचेर भरोसो पातयेनी आसा, बावार्थ आसा, तो तांकां खंडीत पोसता. रसलो देव तुका पोसता, पोसो देव तुका राखता. आमची कंत बेस्टेन्स आमी माथ्यार कंत दोनची येता. ते हांव तुमकां उक्त्यान सांगता भाव भयणीनो, जेन्ना म्हाका खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्यार म्हाका फाल्यांची कंत ना. म्हाका फाल्यांची कंत ना, काल जाल्ल्या विशयान ती कंत ना, कांयच कंत ना. कंत काण कांय प्रयोजन ना. देखून तूं त्या त्या घडये स्वतंत्र, त्या त्या घडये कितें म्हणटा हळू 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 हल्लू. तुमकां परत जड धर न्ही, म्हाका हल्लू. कित्याक? तुजी नदर संवसाराचेर न्ही, तुजी नदर कोणाक कंत आसली? मार्ताक आसली वय मू? मर्याक आसली? मर्याक आसली? मार्ताक आसली कंत? कसली कंत? कुजनात. कितें रांदचें, कितें शिंदचें, कितें कितलें मीठ घालचें, कितलें कशें रूच दिवची वय मू? मरयेक आयल्या काका उदक दिजे की हाका पिवंक दिजे की हाका खावंक दिजे, हाका जेवंक दिजे की म्हाका मेळयलें तें भागाचें सांगता बसोवंक, हाका पळोवंक, हाका आयकोंक वय मू? तिका कांय कंत आसली. पूण मरयेक कंत नासले. पूण मार्ताक कित्याक? मार्ता असो दोळो संवसाराचेर, मरी असो दोळो सोम्याचेर. आज ह्या खाणा वरवीं, जेवणा वरवीं, ह्या संवसारी वडण्या वरवीं तास नाना तरेची पिडा शिडा मात्र न्ही, कंत बेजारे मात्र न्ही, दुस्मान काय मात्र न्ही. आज आमी प्रधरणीक शेवटाल्या. ती कंत नाका म्हणटा देवाचे उतार. देखून तुज्या खाणाप्रास कितें चड गरजेचें, कितें चड गरजेचें म्हणलें जेजू दाखयता. आयका, खाणाप्रास जीव व्हरती तुजो जीव सांबाळ आनी नेसनाप्रास कूड व्हरती न्ही. आज हांवें खाण सांबाळटा, जीव सांबाळिना. डाक्टरांनी म्हळां तुजें शुगर इतलें जालां, तुजें कोलेस्ट्रॉल तितलें जालां म्हूण सांगल्या उपरांत खावचें सोडिना हांव, खाता हांव मिठाय लाडूच तूं. हांव एका इगोर्जेन रेतीर दिवंक गेलो, मोठो पाद्र्या ताजो की सुमारपटी पांय कातरचे स्थितीर आयिल्लो खंय. सकाळीं नश्ट करता करतना हांगा वखदाची पेटीच दवरल्या आनी पयलें खाता, मागीर जे नश्ट केलो, नश्ट केल्या उपरांत परतून खाता. हांवें विचारलें, कळ्ळें फादर कितें खाता तुमी? ह्यो गुळयो कित्याक? खंडा पट्टे हाय डायबिटीज फादर जेरी म्हणालो. तर लाडू खाताय, जिलेबी खाताय म्हजे मुखारच त्यो खाता देखून तूं वखदाय खाता म्हणालो. कितें गरज? खाणाप्रास खाणाप्रास जीव व्हरती आनी नेसनाप्रास कूड व्हरती न्ही. देवाचे उतार सांगता भाव भयणीनो, जीव सांबाळा. आतां जिवाक कितें बाधा काडटा तें आमी खावन नजो म्हळ्यार केल्यार जिवाक बाधा काडचें कोणें? खावन नजो म्हळां. आनी तुमकां हाजे पयलें दाखलो दिलो उडासा संप्रो. आमच्या हैदराबादान देखलो फादर आसलो, आतां अंतरला सरला. हांव थंय आसतना ताजो पांय एक इतलो गाय जावन, इतलो मोठो जावन, तो गाय सुमार जायनातलो, हांगा जावन तो सिंत व्हरून दिलें हांवें व्हडली बोतलो. आनी तो ताका दुक्रामास म्हळ्यार जीव, आनी तातूंत वोप म्हळ्यार आनीक जीव. ताका नांवी दिल्लें, ताका नांवी दिल्लें सगळ्या लोकांनी दुकोर चिन्नप्पा म्हणून.
जाल्यार हाजी बिरमोत पावन व्हरून दिलें आनी तें तेल पुसून 15 दिसां भितर ताजो गाय निवलो म्हाका पुन्हा हांवें ताका जागृतकाय सांगली फादर तुमी बिपाचें हेजें कालें दुकराचें मांस आनी ओपकावचें सोडा त्या वरी तुमचें डायबिटीस चड आसा आनी गाय जाल्यार ते निवानात जाल्यार ताजो वरबोस ताणें सोडूंक ना खावनूच रावलो मागीर हांव हांगा इशीन आयल्या प्रमाण म्हाका खबर मेळ्ळी ताजो पायत कातरीचें पडलो एम्प्युटेट जालो मात्र न्ही थोड्याच म्हयन्यांनी तो अंतरलो देवाचें उतर सांगता कानाप्रास जीव वर्ती तुज्या जिवाक हाज्या पयलीं हांवें वरबसो म्हणल्यार शिकोवण्यान सांगलां तुज्या कालेतीक कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार समजून घे म्हणटा देवाचें उतर थोड्यांक बरें थोड्यांक आनी कोणाक बरें देखून देवाचें उतर सांगता जिवाची जागृतकाय तुजो जीव सांबाळ तशेंच नेसनाप्रास कूड व्हरती आमी दिवचो महत्व नेसनाक न्ही कुडीक न्ही आमची कूड नितळ नातल्यार वण्णी बायलें नेसले मातके बरें टिपटॉप आसाचें न्ही आमच्या सांगात ते क्लास उरलो रितीर मंदिरांत सगळो हप्तो भरनाय नातलो घाल्लें तर सिंगलेट बानयन घालतालो पूण आलतार येतर माताचे वयर एक नवें घालून येतालो सरदारच्या पिल्या बरी एक दीस सरदार सोपिलो आयिल्लो तें म्हळ्यार तें क्लासींत कालें की टिचर क्लास करता खलें घंटा म्हणटाना मागीर निमाणें तिणें वचून पळयता कालें ताजो मोसो ताजे कालें मोचे ताजो ताचे मोचे घंटाले कित्याक सबार दीस ताणें दूंक नातलें टिचरीन ताका जोर करून धाडलें फाल्यां येताना नवे उंबळलेले घालने म्हणून दुसरे दिसा आयल्यार घंटा म्हणटाना परतून ताका दुसरे दिसा ना तिचे नवे गेल्यात तरी घाण खंयची खालचे खंय आसात म्हणटाना खालचे म्हज्या बोल्सांत आहात म्हणालो म्हळ्यार सर्त सबार जाण आमी काली बायल्या रितीन मात्र बरें नेसता चिक करून इल्ली घाण पयस करचे खातीर इल्लो परमळ सारयता न्ही पण देवाचें उतर सांगता तें गरजेचें न्ही नेसनाप्रास तुजी नेसनाप्रास कूड व्हरती न्ही कूड व्हरती कुडीची कितें जागृतकाय सांबाळा फॅशन न्ही जागृतकाय पयलेच आमी आमच्या कुडीक सांबाळल्यार मागीर आमकां कळटा वय हांव जाल्यार सगळें सट जावन मागीर कातरचें पडल्यार पेपरार आयिल्लें आदल्या वर्सा हांवें वाचल्लें ऑस्ट्रेलियांत एकलें ते काले म्हणटा लेगीन म्हणटात की बायल मनशां कालें घालता लेगीन टायट पांयाक टायट धरता की कालें तें लेगीन तें घाल्ल्याक एकल्याक तें काडूंक जावना ताजे ते वत्ताडेक तेजे टायट घाल्ल्याक ताजे चिरो पुराय हें जावन घट जावन रक्ताचे चालवान हें जावन ऑस्ट्रेलियांत मागीर ताका आस्पत्रे भरती करचें पडलें आनी आस्पत्रेंत तें हें लेगीन ते तितलें टायट आसलें की घालून तिजे शिरो काले हें दामून फुटोवन रगत वळिल्लें आनी मेली खंय ऑपरेशन थिएटरांत नेसान सांबाळटात कूड सांबाळिनात आज आमकां सगळ्यांक कळीत आसा भाव भयणीनो खंयचें तुज्या कुडीक बरें खंयचें तुज्या कुडीक बरें न्ही म्हणून कसलें नेसन मानसुकेचें मात्र न्ही कसलें नेसन भलायकेचें म्हणलें समजून घेया सगळीं घालतात म्हणून टायट फिट ताजो प्रभाव ताजो वत्ताड कितें तुज्या कुडीक मागीर मारेकार तुज्या कुडीक मात्र मारेकार मात्र न्ही सबार रितीनी तुजें रक्ताचें चलवलान तुका जायनातल्या वेळार भर पडटा तुज्या किडनीचेर भर पडटा तुज्या हृदयाचेर भर पडटा तुज्या काळजाचेर भर पडटा तुज्या पोपसांचेर भर पडटा सगळ्या तुज्या कुडीचेर कारण तुजें नेसन देखूनच देवाचे उतर 17 दिता कुडी प्रास नेसनाप्रास कूड व्हरती खानाप्रास जीव व्हरतो नेसनाप्रास कूड व्हरती न्ही पळया अंतरळाची सुकणी ती ओंपिनात लुविनात वा तुप्यांनी पुंजयनात आज मनशाच्यो गरजो सडल्यात ना
गरजो तेत्तू मर्ज सडल्यात. गरजो तेच पयलेंच्या मनशाक आसल्योच गरजो, भूक तामावची, तान बागोवची, कूड दामची, तेच गरजो. पण मर्ज्यो बदलल्यात, मर्ज्यो सडल्यात. तितलेंच. आज मर्ज्यो सडल्या देखून ह्या मर्जे वरवीं भाव भयणीनो आमकां कळत कितें गावचें. आज सकाळी नश्टो चपात्यो, फाल्यां सकाळींक आप्पे, परवां सकाळींक पुरी, आनीक दिसा सकाळींक पानफाळे, आनीक दिसा परतापळे, आनीक दिसा कावणफळे, आनीक दिसा तिळफळे. आमी आसता बेगिनी. आनी आजकालच्या भुरग्यांक ते सादें काण कुडीक भलायकेक मेळचें काण नाका, ते तांकां रुसाना. तांकां कळलें जायचे. सांगा तुमी जाणात. मॅगी, नूडल्स आनी कालें चिकन, तांतयां, शोना तुका घाल, सगळी कोंबीत. देखून देव आमचे दोळे उक्ते करचे खातीर देव कितें म्हणटा, पळया ते सुकणी अंतराळा वयली, ओंपिनांती लुव्यानांती रासकोरिनांती, तांकां तरी देव पोसता, तुमकां पोसोनांगी. खंडी जावन सर उत्तीम तुम्ही तांच्या की. कोण उत्तीम? देवाचे भुरगीं कोण? ती घे आमी. देवाची भुरगीं ती सुकणी घे आमी. देवाच्या सारक्याची स्वरुपाची आमी घे ती सुकणी मन जात्यो. जाल्यार आमकां देवाची वळख ना. देखून आमकां भाव भयणीनो कितें गरज आसा देव आमकां दिता म्हणलो भरवसो ना. देखून वास वास मुखार वास. पळया अंतराळाची सुकणी, पळया अंतराळाची ती सुकणी, ओंपिनांत ती ओंपिनांत, लुविनांत ती लुविनांत, वा तुप्यांनी पुंजयनांत, तुप्यांनी पुंजयनांत, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. कोण पोसता? तांकां कोण पोसता? कोण पोसता तांकां? आमी पोसता. आमी पोसचे गुडांत आशिल्ल्यांक मात, गुडांत आसल्या कोंगडांक, गुडांत आसल्या सुकण्यांक आनी आमच्या टँकीन येवन दवरलेल्या अक्वेरियमांत आसलेल्या माश्टल्यांक मात्र आमी पोसचे वय मू. अंतराळार आसलेल्या सुकण्यांक कोण पोसता? तांकां खंय एक सुकणें भुकेन मेल्लें पळयलां गे तुमी? आमच्या गुडांत आसलेलें तुमी 2-3 दीस खावंक घालूंक गुड आसत ना. तुमी खावून खावन बसल्यात, तांकां खावंक घालूंक ना, देखून मेल्यान कोण ना. देवाचे उतार सांगता, ती लुविनांत, ती ओंपिनांत, ती तुप्यांनी भरिनांत, तांकां देव पोसता. आमकां पोसचो ना गे. देखून जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां. आमच्या बापा म्हणल्यार त्या मागण्या कितें मागोवंक शिकयलां? आमचो दिसपडटो ग्रास 1 म्हयनोभर आमकां दी. बदली आनी आमचो दिसपडटो ग्रास मोर्ता पर्यंत आमकां दी. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आयच्या दिसा कितें जाय म्हाका खावंक जेवंक न्हेसोवपाक रावंक? आयच्या दिसा सुद्दां दिसपडटो ग्रास म्हाका तूं दी. देखून भाव भयणी कंत काण आमी आसले होगड्याता मात न्ही, भलायकी होगड्यायता मात्र न्ही. आमची आशा दवर न्हू. कितें देवाक मानता तें आमी करिना. देखून देवा तावन कितें आमकां मेळोवंक आसा तें आमी जोडिना, आपणायना. देखून तुमकां सांगता देवाचें उतर ऐका. तुमचे मध्ये कोण चिंता करून आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडूंक सकात. जायते बडे सांगला आमी चिंता कर न्हू. डॉक्टराशीं गेल्यार म्हजें आवक सडटा म्हणून, हें वखद गेल्यार म्हजें आवक सडटा म्हणून, अयो हांवें हें कांय नातल्यार तें कांय नातल्यार म्हजें आवक सडटा म्हणून. देवाचें उतार सांगता, कोणाचें आवक एक घडी सडना, एक घडी उणें जायना. हें एक तुमी उडास दवरा.
कोणाच्याच हांव की एक घडी एक दीस पाटी मुखार वचना ते पाटी हे मागीर आमी वाचता हेब्रां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4:13 हेब्रां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4:13 सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन असलेले कांयच ना सगळे ताजे उजेर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडोवन दवरलेले बरी आसा आनी त्याच देवाक आमी आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा सगळें देव जाणा कांय लिपोवन ना सगळ्या करण्याचे तुज्या आनी म्हज्या आमच्या करण्याचे लेख दिवंक आसा मात्र न्ही आमी वाचता किर्तन 130:9 Psalm 139 verse 16 किर्तन 130:9 कितें म्हणटा Psalm 139 verse 13 वर्स आकारावी नासलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले सगळे दीस बरोवन आसा तुका देखून एक दीस तुका चड ना एक दीस तुका उणें ना आमी चिंचे मात्र तो वेगी मेलो गी पवित्र पुस्तका प्रमाणे देवाचे उतार सांगता सगळे तुजे दीस मेजल्यात खंयच्या घडये तुका वसोंक आसा खंयच्या दिसा तुका वसोंक आसा त्या दिसा तुका वसोंक आसात कोणेय तुका फाटीं दवरूंक जायना जावंक नजो आसलें मरोंक नजो आसलें अयो कांय ना कितें वाचलें आकारावी नासलेल्या म्हाका आकारावीन आसलेल्या तुका तुज्या दोळ्यांनी देखलो सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकांत बरोवन आसले देखीन भाव भयणीन भिये नाका साबार जाणांनी म्हणलें आसा फादर तुमचे सशी पयलें हाडिल्ले जाल्यार आनी 10 दीस तो वाचतो आसलो उरतो आसलो म्हणून तुमचे सशी ताका पयलो हाडलो जाल्यार आनी 10 दीस ताका चड मेळते आसले म्हणून 10 दीस चड मेळते ना 10 दिसां पयलें तुवें म्हजे सशी हाडिल्लो जाल्यार हे उरिल्ले 10 दिसां पळय ते ताका देवाच्या कुरपेचे जाते देवाच्या काकुलतीचे जाते देवाच्या मोगाचे जाते आनी शांती समाधानाचे जाते तितलेच चड जायना उणें जायना फरक इतलोच 10 दिसां पयलें वर्सां पयलें तूं आयिल्लो जाल्यार जेच्या पांय तळा उरिल्ले कितले दिसा तुजे उरिल्ले कितलीं वर्सां तुमची ती शांती समाधानाची जातली तितलेंच सो मॅच एकवटांत रावून आसलेली जातली आनी त्या तुम्ही म्हणूंक शकतात सांत पावलान म्हणल्यार बरी रोमाकारां बरोवन अवस्वर 8:14 रोमन्स चॅप्टर 8 and verse नहीं रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 14 आनी 8 रोमन्स चॅप्टर 14 and verse 8 कोणाक बळे सोम्याचे एकवटान पयलेंत आयिल्ल्यांक अशें बघता कितें बघता आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्यांचीच इतलोच फरक वर्सां ती तितलीच पूण हांव सोम्याक पयलें वळखतालो देखून 6 वर्सां सोम्या हांवें करचेलीं आनी एकलो सोम्याक वळखूंक ताणें गळाय केली देखून उणी वर्सां ताका लाभली तितलेंच समजता तुमकां ना समजना आमी जेन्ना लांबावक आज एका बाबान दिला न्ही मिसांवाचें तेसांव कितें 91st जल्मा दीस हाव लॉंग यू लिव इज नॉट इम्पॉर्टंट हाव वेल यू लिव इज मोर इम्पॉर्टंट कितलीं वर्सां संवसारान जिये म्हणलें गरजेचें न्ही कितले दीस सोम्या जिये म्हणलें गरजेचें किर्तन 84 verse 10 Psalm 84 verse 10 देखून हांवें ताका सोम्या काडचो एक दीस ताजे सोम्या काडचो एक दीस हेर दीस प्रॉस्पर तो दीस सोम्या रावलो दीस जिणेन म्हज्या मोलाद एक दीस हें चिंतून जियेया संवसारांत कितलीं वर्सां हांव आसलो म्हणलें गरजेचें न्ही म्हज्या सोम्या हांव कितलीं वर्सां जियेली म्हणलें गरजेचें आयका तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो पळया न्ही देखून तुवें कंतार आयकल्ल्या उपरांत इज्रायल तर एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हणलें फादर तें कंतार परत आयकतना म्हाका तेंत येता फादर हांव तेंत आशेता फादर सोम्याच्या सांगाता आशेता फादर
ताच्या गोपांत रावंक आशेता फादर, ताच्या उस्क्यार बसोवंक आशेता फादर, ताच्या आनी तूं वेंगेन न्हिदोवंक आशेता फादर म्हणून एका भयणीन फोन कर, फोनार म्हणटा ती. देखूनच भाव भयण देवाचे उतर त्या प्रमाण तुका सांगता. आजी सोम्या सवय कितें वाचलें रोमाकारा म्हणल्या पत्रांत आवस्वर 14 आनी 8. आमी जियेता जाल्यार सोम्या खातीर, आमी जियेता जाल्यार ते सोम्यां खातीर, आमी जियेता जाल्यार सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार ते सोम्यां आमी खातीर, मरता जाल्यार ते सोम्या खातीर. तशें आसता, तशें आसता. जियेल्यारी मेल्यारी, जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्यांचीच, आमी सोम्याचींच. हाका म्हणटात सोम्याच्या हातांत पडोवन जियोवचें म्हळ्यार. सरस्पराच्या हातांत पडचें म्हळ्यार फाल्यांची कंत ना. म्हजो देव आज म्हाका राखता, फाल्यां म्हाका सोडटा तुका न्ही. हाच्या पयल्या वचपान कितें आयकलें? आवय सांडीत बापय सांडीत हांव तुका सांगता म्हणलें गी. आज बरेंकन पळयलां सासू मायक सुनेन बरेंकन पळयलां. फाल्यां कोणें कानांत कितें गी घालें परवतान निकाळ तुका हात पायनात गी खंय का म्हणना गी. आयका हाच्या पयल्या वचपान इसायासाच्या बुकांत कितें बरयलां? तुझे आवय सांडीत तुजो बापय सांडीत. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय. आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, कुशव्याच्या त्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार, ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. सोम्याच्या हातांत पडचें म्हळ्यार तेंच. तुजी घरची एक दीस तुका रांदून वाडूंक विसराल्यार विसरातात न्ही. हो आज उडासत ना करूंक, आज उडासत ना उठोन करनीव न्ही. आवय विसराता, बापय विसराता, तुजी म्हण विसरातात. देखून भाव भयणीनो संवसाराच्या मनशाच्या हातांत पडोवन जिये नाकात. तुम्ही जाणात म्हजे कडेन कितल्यो केसी आसात. म्हज्या भुरग्यांक हांवें वळखनात, म्हजी भुरगीं म्हाका वळखनात फादर म्हणली कितलीं जाणां आसात. आज आवय बापायनी भुरग्यांक सांडला न्ही, भुरग्यांनी आवय बापाय सांडला. देखून हांगा आसले आवय बापायक देवाची उतर सांगता, तुमची भुरगीं तुमकां सांडीत तरी, तुजो पूत तुका सांडीत तरी, तुजी सून तुका सांडीत तरी, या तुजी धूव तुका सांडीत तरी, या तुजो जावय तुका सांडीत तरी. वास परत्यान. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. देखून भावा भयण तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचेर वनवन तुमी जिये नाकात. कोण खेळाळा तुमकां सांडटलो म्हणल्यार तुमी नेनात, पूण देव तुमकां केदी कस. परच्या ब्रेस्तार आमी गेल्या पयस्तिल्या गांवांत, आनी त्या गांवांत गेल्ल्या वेळार ते पडली उतरून बैलूर कारकोळ. ती माय धांवन धांवन आयली, म्हातारी माय 86 वर्सांची, अशी मुटकेल्या. तो गुडो सोडून सोडून आयली धांवली. मागीर विचारलें हांवें कोण ह्या घरा आमी काही मागणें सोडून व्हरली. ती म्हणे म्हजी माय फादर 86 वर्सां तिका. अशें उलयता उलयता विचारलें हांवें तिका. माय सांगता कोण आसा? म्हजो देव मात्र आसा फादर म्हणाली ती माय. म्हजो देव मात्र आसा. हांवें सांगलें तुका भुरगीं नात गी म्हण विचारलें तिच्या दुवे मुखारच. भुरगीं ना. भुरगीं आसात पोर म्हजो दादलो आसलो. हांव म्हजो दादलो म्हातारो आसलो तो हांतुळणार आसतना पळोवंक एकली धूव आसली. बापय मेलो म्हणून आतां धूव फाटींग गेला. आतां हांव एकलींच आसा, म्हजो देव म्हजे सवय आसा म्हणाली. आनी ती माय 86 वर्सांची माय मुटकेल्या सगळें तोट पळयता आनी घर सांबाळटा, एकलीच आसा घरा. जल्म जाल्लीं भुरगीं नात कोणी. हांवें तुमकां आनी एक दाखलो दिला न्ही. आनी एका माईचो परच्या पर तुमी टीव्हीर आयकोन ती देवाची उतर आयकोन आज म्हाका म्हज्या भुरग्यांनी हांगा एकल्याक सोडल्यार व्हडणी म्हज्या जेजून म्हाका सोडूंक ना. म्हजो जेजू म्हज्यो सवय आसा. भुरगीं परगांवांत असल्यार आनी खंय असल्यार म्हाका भिरांत ना. तुमी वसा गो, तुमी नातल्यार म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हूण घट्ट सांगता खंय ती. आवय सांडीत, बापय सांडीत, तुमकां भरोसा ना न्ही. देव सांडटा गी सांडीत गिये कावय आपल्या नेणट्या भुरग्या. आवय सांडीत तरी हांव सांडी सोना, हांव सांडी सोना. आतां आयकोना गे तुमी. ओ संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडसो ना तुका.
हळू मोनीस तुका करीत अनाथ तरी अनाथ नाही. देवाक आमी अनाथ नाही, आमच्या आवय बापायक किंवा आमच्या भावा भयण्यांक आमच्या कुटुंबाच्यांक आमी अनाथच जावंक पुरो. कितलेय दाखले दिवंक शकता भावा भयण्यान. देवाचेर विश्वास दवरलेल्यांक, देवाची वळख मेळिल्ल्यांक त्या घडये बघता म्हजो देव म्हजे सवे आसा. तो म्हाका सणिना, तो म्हाका सोडिना. हांव तुका सांचो ना, हांव तुका. इसायाच्या बुकांत 40 वळ 10 आणि वळ 13. Isaiah chapter 41 and verse 10 and 13. कोणी एक सुनी असत जाल्यार, कोणी अनाथ असत जाल्यार, कोणी कंती बेजारांत असले, हांवें तांकां सांगचे इसायाचे 3 आवस्वर आसा. इसायाच्या बुकांत 40 40 3 9 परत तुम्ही वाचा आणि ते देवाचे उतर कितें सांगता ते सत माना आणि तुमकां खंडीत एकसूरपण भोगचें ना म्हणून सांगचें हांवें. कितें बरयलां Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. कोळ्यांनी हांव तुजे सवे आसा. घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाई दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हजे जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. कोळ्यांनी देखूनच भाव भयणीन देवाचे उतार कित्याक आमकां ह्या परी मेळटा. आमच्या हर एका गरजांत कंत काडचे न्हय, तुम्ही कंत काडचे न्हय, तुम्ही भियेवचे न्हय. कंत नाका फाल्या विशयांत. कोणाक कंत हांवें सांगलें, कोणाक देवाची वळख ना तांकां मात कंत. आनी कोणाय हांगा कंत आसा जाल्यार हाजो अर्थ हो तुमकां देवाची वळख ना. खऱ्या निजा देवाची वळख तुमकां ना, ताचेर तुमकां पत्येनी ना, ताचेर तुमकां भरोसो ना, ताचेर तुमकां भावार्थन ना, देखून तुमकां कंत. देखून तुमकां हांगासर आमी घट करचें भावार्थान सोम्याची वळख दिवन. विश्वासी रावा सोम्याक, विश्वासी रावा देवाक, तो करतलोच म्हणटा देवाचे उतार. थेसलोनिकांक पयल्या पत्र आवस्वर, पयलें पत्र आवस्वर 5 वळ 26. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. ताका तुम्ही सत माना, तो विश्वासी, तो करतलोच म्हणटा देवाचे उतार. ऐका, थेसलोनिकांक पयलें पत्र आवस्वर 5 वळ 26 24. जाणे तुमकां आपोवणे दिला, तो सदांच विश्वासी, तशें आसता हें तो करतलोच. तो विश्वासी. देखून देवाचे उतार कितें सांगता तें करतलोच. देवाचे उतार सत भाव भयणीन. साबार जाण आमी सत मानीन. हांव देखून आमकां देवाच्या उतरां वरी जावचें बरें पण आमी वगडायता. सत मान मारताक जेजून म्हळें जुवांच्या वांजेलांत 11 वळ 40 John 11 verse 40. तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली. सत मानशी तर. ऐका, John 11 verse 40. तूं सत मानशी तर देवाची महिमा तूं देखतली म्हणटा देवाचे उतर. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले. आज इतलें सांगोनी, इतले दाखले दिवनी, समजा सारकें सांगोनी साबार जाणांक ना हांव सत मानिना. हांवें तुमकां सांगलें न्ही, आटल्या हप्त्यान दिसा आमी गोंयांत गेल्ले. हांव तो भाव आसा हांगा ऑर्लांडो म्हणलो भाव आयला आसा. ताणें सांगलें म्हाका त्या वयची तूं सिस्टर ती आमच्या रितीरेक येता आनी त्या सिस्टरान देवाचें उतर आयकून सांगलें मेल्ल्यांक मिसान दिवन कांय फायदो ना म्हण हांवें सांगल्यार फादर जेरीन एकल्यान सांगलें तूं आयकत आहे. हांगा 99 जाण पाद्री आमचे गोंयचे पाद्री सांगतात तूं आयका नाही गी म्हणटा खंय. समजलें? ताणें एकल्यान सांगलें तूं सत मानताय. हांगा 99 जाण आमकां सांगतात दिजे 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 करीजे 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 म्हणून तें तूं सत मानी नाही गे म्हणटा खंय. म्हळ्यार अर्थ कितें? देवाच्या उतरांक मोल ना, मनशाच्या उतराक मोल. पूण हांगा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत देखून तो मादार तेरेसा म्हणाली 100 जाणांत 99 जाणां एबॉर्शन इज ओके म्हळ्यार तें ओके जायना देवा मुखार. संवसारांतल्या 6 देशांनी आसल्या 6 देशांनी 99% हे ओके म्हळ्यार भ्रूण हत्ये या कितें गर्भपात करयेत म्हळ्यार तें देवा मुखार सारकें जायना म्हणाली.
देखून कितें देवाचें उदक सांगता तें सारकें, कोण मनीस सांगता तें सारकें न्ही. देखून तूं सत मानशी तर कितें वाचलें? जेजू तिका म्हणालो, तिका म्हणालो तू सत मानशी जाल्यार सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. हांव परच्या हप्त्यान गेल्ल्या वेळार हांव आनी एक घडी तुमकां सांगता. एका घरा आमी भेट दिल्ल्या वेळार ती परच्या सोनवारांक आयिल्ली मागण्याक सुमार वर्सां उपरांत. ती केंच्यानी कितें केदाळ अप्रूप येतली. ताचे प्रमाणे सांगलें पोर घराक तांच्या मागण्याक आपयल्ल्या वेळार गेल्ल्या वेळार हांवें सांगलें सुमार वर्सां उपरांत तुमकां उडास आयलो गी म्हणून. ते दाळा ती म्हणटात ना ना ते सुरू जावचे दीस पळय उक्तावण जावचे दीस आमी आयिल्ले हांव थंय आयिल्ल्या वेळार आमकां कळ्ळें आनी उक्तावण जायना हें बंद पडलां म्हणून देखून आमी गेल्ल्या म्हणाली. म्हळ्यार तांणी चिंतलें हें केदाळ उक्तें जायना तें कितें बंद पडलां हांगा साबार जाणें बसार येताना म्हळ्यार खंय ताजें उक्तें जावंक आमी सोडूंक ना न्ही, ताजें बंद पडलें न्ही म्हणून लोक बसार उलोवन येतालो खंय. हें मागण्याचें साल उक्तें जावंक सोडलें ना न्ही, ताजें बंद पडलें न्ही, ताजें बंद केलें न्ही. तांचो विश्वास कोणाचेर आसलो? तशें उलोवच्या मनशांचो विश्वास कोणाचेर? संवसाराच्या मनशांचेर. म्हजो विश्वास कोणाचेर आसलो? देखून आज तुमच्या दोळ्या मुखार पळया म्हज्या भावार्थाची साक्षी. देखून हांवें सांगलें देवाचें योजन कोण बंद करूंक शकता ह्या संवसारांत म्हाका पळोवंक जाय म्हणून हांवें उक्त्यान म्हज्या शिकोवण्या वेळार सांगिल्लें. देवा विरोध रावोन कोण झुजोन जिखता जाल्यार कोणी आसा जाल्यार म्हाका पळोवंक जाय ह्या संवसारांत म्हणून हांवें सांगिल्लें. म्हजो भावार्थ तुमचेर न्ही मनशांचेर न्ही, म्हजो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर. कोणें म्हाका आदार दिला? सगळ्यांनी आनी जायना जायना जें गेलें गेलें म्हणून तुमचें आहात तुमी हांगा बशिल्लें आहात तातूंत बशिल्लें इल्लें घाल्लें तुमी आसा साबार जाणां तुमी इतलें केल्यार म्हजो भरवसो कोणाचेर? म्हजो भावार्थ कोणाचेर? म्हजी पातयेनी कोणाचेर? तुजे रावपाक येता जेजू मोगाळा, तुजे रावपाक येता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुझे रावपाक येता जेजू मोगाळा. पद जेरी सांगता म्हणून पातये नाका, देवाचें उतार सांगता कितें तें पातया. देवाचें उतार कितें सांगता? कितें वाचलें? कितें वाचलें? जाणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच विश्वासी. कोणें तुमकां आपयला, कोणें तुमकां रचला, कोणें तुमकां सांगलां तो विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच. देखून आयच्या वांजेला फाटीं वच फाल्यांची कंत नाका, कितें गावचें कितें जेवचें म्हणली कंत नाका. मुखार ऐका, फाल्यांचें चिंतन कंत करी नाकात, फाल्यांचें चिंतन कंत करी नाकात. फाल्यांची कंत फाल्यांक, फाल्यांची कंत फाल्यांक, आयची कंत आजीक पुरो. आयची कंत आजीक पुरो. आज कंत नांगी, आज काम नांगी. कोण एकलो हास्यकार म्हळ्यार कॉमेडियन म्हणालो जो करे आज आनी कितें एक या आसा न्ही कबीर के दो है, आज करे सो आज कर, कल करे सो कल. ताका कोणी उल्टा ऐकला कॉमेडियन सांगले अरे जो आज करने का था आज मत कर, कल करो. क्यों कल करने का? मैं कल का काम क्यों करेगा? कल का काम कौन करेगा? वो परसों करो. म्हळ्यार एकलो सांगता आयचें काम आज करना का, तूं आज रजा घे, फाल्यां कर. ते फाल्यांचें काम कोण करता? ते परवां कर म्हणालो. ते मनशाची चिंता. फाल्यांची कंत फाल्यां वाचतलो तुका खंडीत कळीत आसा गी. फाल्यां तुका दीस उदेतलो म्हूण खंडीत कंत आसा गी, हें कळीत आसा गी. मोद्यान रातीर म्हाका भाव ऑस्टिनान फोन केलो 12:40 राती. एक फोन आयलो, हांवें न्हिदेंत काडूंक ना, परतून करतना हांव उठलो आनी काडलो. 11:30 म्हजी आवय अंतरली म्हणालो आज म्हाका येवंक जायना. तिची सवय आसा, तूं भियेनाका भावा, फाल्यां येना जाल्यार व्हडणी आमी तुज्या खातीर मागता म्हळें ताका राती. आनी परच्या परस म्हाका आनी एक आयको मेळ्ळें, तो भाव आस्पत्रेंत आसलो, बरो जाल्ल्या उपरांत ताणें आस्पत्रेंत आसतना सांगिल्लें खंय हांगा येतलो, मागण्या कळनासतना येतलो म्हूण सांगिल्लें खंय. जाल्यार बरो जावन घरा गेल्ल्या उपरांत तो येवंक ना, ताची भास ताणें पाळूंक ना. देखून कितें जयललिताक जालें तेंच ताका जालें. रात बरो जावन आयिल्ल्या उपरांत ताका राती
काळीज बसून मॅसिव्ह हार्ट अटॅक जावन तो मेलो. देव तुका विश्वासी रावतना तुका देवाक विश्वासी रावंक नाका न्ही अशें जाता. बरो आसलो मनीस फाल्यां हार्ट अटॅक जावन मरण आम सांगून जाता की ह्या फाल्यां उठोन सकाळी सकाळी उठोन वॉकिंगाक येतल्याक कारांनी या लॉरयांनी या बायकांनी आपटोन रस्त्यार पडोन मेल्यात. कितले जाय धाकले. पण देवाच्या उतर सांगता खंयचीच कंत नाका आमकां. देखून फाल्यां हांव तें करूंक येता फाल्यां हांव हें करूंक येता. आज म्हज्या सोम्याक हांव वळखलां. आज म्हज्या सोम्या सवय आसा. आज म्हज्या सोम्याक हांव महिमान दिता. हेंच गरजेचें. हे सगळे चिंचे अनुभव वाटते म्हणटा देवाचे उतर. ऐका 32वी वळ. या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. तुमी बापायक वळखल्यार आतां ल्हान भुरगीं ती गंत काडटात गे. आज मम्मी कितें रांदता कोण ना म्हाका म्हजे खातीर रांदता गी. म्हजो डॅडी कितें खातीर म्हजे खातीर हाडटा गी म्हण कंता गी. भुरग्यांक सांगा. भुरग्यांक आसा गी. तुमच्या भुरग्यांक तुमी आज कितें रांदून वाडटात कितें हाडून दितात म्हणल्यार कंत आसा. तांकां तुमचें कितें आसा. तुम्ही खंडीत तांकां पोसतात म्हणल्यार भरोसा आसा की ना गिशोना तुका. मम्मी कितें तरी रांदून वाडटा म्हणून ना माय तरी कितें रांदून वाडटा तुका न्ही सरिटा वय मू खंत काडटाय गे तूं. हांव दनपारां म्हाका वाडटात गी म्हाका फाल्यां कांय मेळात गी म्हणल्यार खंत भुरग्यांक आसा. तांकां कळीत आसा तांची आवय बापाय तांकां खंडीत तुज्या हातान दोगांय नातवांक तूं रांदून वाडिना बाय. देखून देवाचे उतर म्हणटा अशें जिंचे कोणें. ऐका या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचे राज हे गरजेचें. सदां देवाचे राज. सदां देवाची महिमा. सदां देवाची नीत. सदां देवाची वाट. सदां देव कितें खुश व्हरतात तें. 23 वर्सां जावन भावा भयणीन देव कितें खुशी व्हरता तेंच हांव करूंक मुखार सरलां. देखून म्हाका खंयचीच कंत ना. सीदा सांगता खंयचीच कंत ना म्हाका. आज जाय फाल्यां जाय येदोळ जावना येदोळ येवना खंयचीच कंत. बरें लागवडलो हांवें तुमकां मिसाचो रुपया दाखलो दिलो न्ही. ही बहीण आदल्या वर्सा मागण्या येतली दिजे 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 म्हणटा रास करून दवरले तिने पुऱ्या 500चे नोट आनी पोर येताना म्हणटा या आतां कोण काण घेता फादर. हे खंयच्या उपकाराक फादर. पण आमकां ती कंत ना. खंय तावन येता कोण दिता म्हणल्यार कंत ना. ते परत ताका सोडला. हर एका गरजान तो पावता. फिलिप घरां बयल्या पत्रांत अवस्वर 4:19 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19 देवाचे उतर सांगता. देखून हांव सत मानता. कितें तें ऐका. जेजू क्रिस्त थंय. जेजू क्रिस्ता तें हांव वळख काडल्या. हांवें सत मानच्या म्हज्या सोम्या सोडोवन दारा थंय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ते वरवीं. जेजू थंय आसलेले व्हड आनी दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. तुमच्या गरजांत देव पावतलो. तुमच्या मर्जेन पावचो ना. God will give you your needs, not your greeds. देव तुका तुज्यो गरजो दितलो. तुज्यो मर्ज्यो बेसार तुका कितें जाय देव दितलो. विसार तुका कितें जाय देव दितलो. सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो. भिये नाका भावा भिये नाका. देवा सरशी लागीं सरोंक भिये नाका भयणी भिये नाका. देवा सरशी लागीं सरोंक भिये नाका. तुज्या गरजांत. पण देवाची वळख नासतल्यांक ही कंत मुखार ऐका. सदां तुमी देवाचे राज. देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. 31वी वळ कितें म्हणटा 31. देखून कितें खावचें. देखून तुमी कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात. हे हें सगळें सदचें
अनुभवार्थ्याने देवाची वळख नटलेल्याने मात्र हें सोदचें. देखून खंत कोणाक देवाची वळख नटलेल्यांक, देवाची वळख असलेल्यांक खंत ना भाव भयणीनो. कित्याक देवाची वळख असलेल्यांक कळीत आसा म्हजो देव म्हाका साणिना, म्हजो देव म्हाका सोडिना. आनी कोणाक देवाचेर भरोसो मेळ्ळा ते आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता कोरिंथीकांरा बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 4:1-5. कोणाक देवाची वळख आसा तो हेरांची जट्टी करूंक, या हेरांच्या जिवितांत काले म्हणटात खोडी काडूंक, या काले तुमी म्हणटात न्ही तो या ती मेतर जायनात. पळय आयक क्रिस्तचे सेवक आणि देवाच्या घराचे कारभारी म्हण लोकांना आमकां लेखी कोण आहे संवसारी मनीस मात तांच्या त्या हातून प्रायव्हेट लायफान मेतर जातात. हे सारकें सांगता हांव तुमकां, उक्त्यान सांगता. संवसारी मनीस हाच्या तांच्या प्रायव्हेट लायफ खासगी जिवितांत मेतर जातात. पोकिंग द नोज म्हणचे इंग्लिशांत, अरे तांचे नाक रिगयतात संवसारी मनीस. पण सोम्याचे सेवक कोणाच्या खासगी जिवितांत या तांच्या कुटुंबा जिवितांत या आनी कोणाच्या तांच्या संवसारी जिवितांत कोणूच मेतर जायनात म्हणटा देवाचें उतर. आनी जर एकल्याक कारभारपण दिजय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. देवाचें काम तुका दिलां तर देवाच्या कामांत मग्न जा, देवाच्या कामांत मग्न जा. तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:1-5 ऐका. 2 Timothy chapter 4:1-5. तू सदांच देवाच्या कामांत मग्न जा म्हणटा सांग पावल तिमोथीक. देवा उजेर आणि जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जर्ती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता उजेर ताच्या येण्याची आणि ताच्या रयाळ अधिकाराची आण घालून हांव तुका ताकीद दिता फरमायता. कितें देवाचो शब्द गाजय, देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आणि आकाळी या कामांत मग्न जा, या कामांत मग्न जा, मग्न जा, मग्न जा. देवाचो मनीस देवाच्या कामांत मग्न जाता, संवसारी कामांत मग्न जायना. संवसारी मनीस संवसारी कामांत मग्न जाता. देखून सुरवेर सांगलें दोगांत दनयेची सेवा करूंक जायना म्हण अर्थ हो. देखून आमी देवाच्या कामांत मग्न न्ही संवसारी कामांत. दीस रात म्हळ्यार देवाच्या कामांत मग्न. आकाळी सुकाळी स्ट्रायक आसूं न्ही स्ट्रायक ना जावं दी, स्ट्रायक तांकां आमकां न्ही. आकाळी सुकाळी देवाच्या कामांत मग्न जा. वचपाटी दुसऱ्या वचपाक देवाचे सेवक देवाच्या कामांत तांणी मेतर जायचें आनी मग्न जायचें. पूण म्हजेच विशयान सांगचें जाल्यार हांव तुमी करता ते जर्तेचे जावं मनशाची खंयच्याय नीती सभेच्या तिरपाची जावं कांयच. देखो सवार जाण आमचे विशय उलयतात, आमकां ते आयकोंक वेळ ना. ते उलयतात म्हणून आमकां आमचें काम करिनासर रावोंक वेळ ना. तुमकां उलोवंक वेळ आसा, तुमकां खोडी काडूंक वेळ आसा, तुमकां खबऱ्यो करूंक वेळ आसा, म्हणून आमकां ते आयकोंक वेळ ना. आनी तुमी ते करतात देखून आमचें काम सोडून तुमी सांगतात मग्न जावंक आमकां वेळ ना. देखून आज ह्या भाशेन आमी करूनच आसा. मदर तेरेसा म्हणाली, मदर तुजे विशयान कितें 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 उलय, तांकां कितें उलोवंक आसा उलोवंकूच सोडू. आमकां कितें करूंक आसा आमी करूनच रावया, नाजाल्यार आमचो वेळ पाड जाता म्हणाली ती. काम ना तुला आचार्य भुरग्यांचे कूल येता आसतालो, तांकां कूल येता आसूंक सोडा. पूण आमकां काम आसा, आमकां कूल येता आसूंक वेळ ना. समजना. देखून देवाचो मनीस देवाच्या कामांत मग्न. तुका दिलें कारभार पण तूं कितें वाचलें ताची पयलींची वळू. देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आणि आयच्या दुसऱ्या वचपांत जर एकल्या कारभारपण दिजय तर विश्वासी मनीस जावंक जाय. पूण म्हजेच विशयान सांगचें जाल्यार विश्वासी जायचे, देवाक विश्वासी राव. देवान तुका कारभारपण सोलोंक दिलां जाल्यार
देवाच्या कामाक तू विश्वासी राव. आणि देखून तो सांपाल म्हणटा मुजीत विशयन सांगचे तर हांव तुमी करता ते जडतेची जावं मनशाच्या खंयच्याय नीती सभेच्या तीर्पाची जावं कांयच परवा करिना. सगळ्या संवसारान म्हजे विशय उलयले म्हज्या माथ्यार जावन बसयले म्हाका न्हीद पडटे ना. हांव खातो ना जेवतो ना किंवा दाळागी चिरपुटो जावन शिरपुटो जावन हांव येतालो माती खातालो. पूण सांगचे जाल्यार तांणी कडच्या तीर्पाची म्हाका तांणी कडच्या जडतेची म्हाका लेख ना. तातूंत कांयच म्हाका परवा करिना. हांव ताची परवाच करिना. मुजीच लेगून हांव जडती करिना. आनी एक पळयान सांग पावल कितें म्हणटा ताजेच लेगून तो जडती करिना ती ताणें जेजूक सोडल्या. आतां हांवें वायट आदार लागी बरें आदार लागी म्हजी जडती हांव करिना तुमी करची गरज ना. ती करचो एकलो आसा. कोण तो मुखार आयका. म्हजे अंतस्करण म्हजेर गुन्यांव मांडिना हें नीज तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांव हांवें म्हण जायना. म्हजी जडती करतलो एकलोच. म्हजो आसा मुन्सिपेदार एकलो आसा. म्हजी जडती करतलो एकलो आसा एकलोच. सोमी ताका जडती करूंक सोडटा. म्हजी जडती तुमी केल्ल्यान कांय जडती जायना भाव भयणीनो. हांवें तुमची जडती केल्ल्यान तुमची जडती जायना. पेल्याची जडती करूं नाका तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणसोना. पेल्याची जडती करूं नाका तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव म्हणनाका देव तुजेर गुन्यांव म्हणसोना. जडती करूंक सोम्याक सोडा. तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची जडती करची कोणे कोणे सोम्यान न्ही संवसारांतल्या मनशान. देखून वेळ काबार जावचे आदी सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी जडती करची नाही. सोम्यान ती करची. देखून तुवें आनी हांवें आमी कोणाची जडती करची नाही. तो येवन काळोखान लिपोवन आसलेले उजवाडा हाडतलो आनी मनशाच्या अंतस्करणांतले गुट परगट करतलो. देखून ताका सोडा. भितर आसलें पळय भायर हाडूंक काळोखान आसलें पळय उजवाडान दाखोवंक ते सोम्याक सोडा. तो परगट करतलो. तोवळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगलीक देवा तावनच मेळटली. हें गरजेचें. होगलीक मेळा तुका आनी म्हाका आमकां देवा तावन. हांवें पयलींच्या शिकोवणें सांगलां हें उतार आयकूंक तुका मेळासे. ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला म्हणलें उतार सर्गींत हांव तुका आनी म्हाका आमकां आयकूंक मेळासे. मातेवस वांजेला वस्वर 3 आणि वळ 17 मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17. हें आयकूंक कुशी वरा. आनी तेदवा आकाशांत हांव न्ही जयंती जाल्यार हें आयकूंक कुशी वरा. एकलो आसतना हें आयकूंक कुशी वरा. कितें तें. आनी तेदवा आकाशांत हांव एक ताळो ये परी आयकलो. आकाशांत हांव एक ताळो ये परी आयकलो. ओ म्हजो पूत म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो. म्हाका चड मोगाचो. तो म्हाका मानवाला. म्हाका मानवाला. हें आयकूंक खुशी वरा. न्ही मनशांतन ताजे जेरी बरो मुकल्यान ओ तें येता व्हडलो बेरो म्हणटात मागीर. तें आयकून कांय प्रयोजन ना. तुज्या अंतस्करणान तुवें आयकूंक खुशी वरीचे देवा सोताळो. ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला. आनी जेन्ना तूं देवाक मानवाताय खंडी जावन तूं कितें उलयताय देवाचो सेवक जावन देव हेरांक आयक कशें करता. आनी आज लोक आयकून आसा. तुमी थोडेच सांग पुरो. बिग जेचेर कितले जाण त्या रफे टीव्हीचेर कितले जाण त्या ग्लोरी टीव्हीचेर कितले जाण त्यो DVD VCD CD कितले जाण ती कंतरां कितले जाण आयकून ते युट्यूबाचेर वेबाचेर कितलोसो लाखांचो लाख लोक आज आयकून आसा. अशें म्हणलें ओ भाव म्हाका कुवेतान फोन कर म्हणटा ह्या परी आमकां देवाचें उतर कोणेंच दिवंक ना. हांव सदांच 4 फावटी आयकतां 4 फावटी हांव आयकतां. न्हिदेन ती जाग जाल्यार परतन परतन आयकतां. हांव होन्नावार रजेंत आयिल्ले तेन्ना सगळ्यांक मायक पायक भावाक भयणीक सगळ्यांक घेवन येता खंय. म्हळ्यार सर्त तूं देवाक मानवा लाय तर तूं देवा खातीर कितें करताय तें सगळें देव जायत्यांक आयका अशें करता. ओ म्हजो पूत ओ म्हाका मानवाला ताचें तुमी आयका. देखून आज भाव भयणीनो देवाची आनी दुडवाची दोगांयची साखरी करूंक तुका आनी म्हाका आमकां जायना. पूण तुका स्वातंत्र्य दिलां. हांवें सांगलां
पण देवाची साखरी सेवा करतल्यानी संवसाराक पळोवंक जायना, दुडवाक पळोवंक जायना आनी दुडवाची आशा करूंक जायना. केल्यार कितें जाता म्हळ्यार तुमी जाणात, दुडू दुडू आनी दुडवा सवय तुय नाश जातलो, तुजो संवसारी नाश जातलो, मागणी तुजो आत्मय नाश जातलो. कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायलो. तर आमी आयकलां तें उतार. देखून आज परत आमकां समेजीच्या हातांत दवरया. सोम्या तुजी खुशी करूंक हांव आयला, सोम्या तुका महिमा दिवंक हांव आयला. कितें तुका मानता तेंच करूं म्हाका तूं वाड दाखय. मात्र न्ही तुजो आदर आशिर्वाद करपा दिवन तुजें उतार कितें सांगता तेंच सत मानलेल्या वरवीं फाल्यांची चिंता करिनासतना आयच्या दिसा मात्र न्ही हर एका घडये म्हणल्या वरवीं तूं म्हजे सोम्या आसून म्हाका राखताय, सांबाळताय, चलयताय म्हणून भरोसो दवर जिवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद हांव मागता म्हूण म्हणया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्य प्योत्सवाच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या आबा मोगाळा बापा, आमी आयले हांव तुजे तावन, आमी पाठी येवंक आसा तुजे थंय. तर सर्गींच्या राजान ससनाच्या जिवितांत आमी सदां काळ आसचे खातीर तुजी कुशी जाणां जावन कितें तूं कशें व्हरताय तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय. त्या खातीर तुजें उतार सत मानून जे कितें तुजें उतार सांगता तें करूंक आमकां तूं कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसूं. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजें महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ईद आनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची.
तेचपर्यंत जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि आणले पियेया ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोतान समेस मनशां पसो ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भवट सगट परगट या जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा आजीच्या मरणासो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता वो जिवीत सोडून सोडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें तांकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र उगडास कर. तुझ्या पिता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून धर्मोळ केल्या भावार्थ्यां सवे आमचो भावार्थ घट कर तीर कर सदांच ताच्या एकवटांत आसूंक रावोंक ताका सत मानूंक जें कितें तो सांगता तें करूंक तशेंच सदांच दैवीक प्रिती मोगांत आसून रावोंक तूं आमकां फावो कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कार मरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्त खाळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं तळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निव. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना तयार मोरणांतले सर ताच्या मारेकार पिड्या शिड्यांतले सर संवसारी ओडण्यांतले आशेंतले ताळण्यांतले संवसारी ग्रेसकायांतले मात्र न्ही संवसारी पदवेदाराच्या हातांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल दिन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदामळ्यान तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे त्या राजवडसले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान तशेंच ताजे सवय तुमचो एकवट आनी ताजो दैवीक उजवाड सदांच तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सुवें आसूं. एकामेका शांती दियात. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टेनी केस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलाकेन वखद तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आम्हा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सुम्या तुमी भितर म्हाका पवना पूण तुज्या कांय सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. सुम्या डोळ्या म्हज्या सुम्या अर्गा तुका सर्गी काळांत तुवें पोसलाय म्हाका सुम्या अर्गा तुका. प्रार्थुया. सर्गींच्या आबो मोगळा बापा तुज्या उतरा वरवीं तुका मानवांचें कितें तें तुवें आमकां कळीत केलाय. स्वताची नित्यची उजवाडाची जैताची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्याय. त्या वाटेन चलोवन तुजे सशी येवंक आनी जितलें बरेपण आदारूंक जाता तितलें बरेपण आदारून तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें
आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर आम्ही सेवंक वेच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर आणि आम्ही करच्या सर्व वावराचेर आपला आशीर्वाद घालू आमेन वसोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार